ह्या सा लॉरेन्स बसिलिका आमकां भोव मोगाचे आनी सा लॉरेन्साचे भक्तीपण आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत करून आसा. सक्कड संतापरी सा लॉरेन्साच्या निखळजिणेची चरित्र आमकां मेळोवन लोकांच्या तोंडांत पाशार जावन सांप्रदाय जावन उरली थोडी जिणे कथा हे परी आसात. लॉरेन्स स्पेनांतल्या अरगोन गांवच्या एक दिवूत आनी गौरवान्वित कुटुंबांत जल्मालो. ताची आवय बापाय वरियतुस आनी पेशन्सिया हांकांय राय वलेरियनान मार्तीर मारले म्हणटात. तो 220 आनी 26 जल्मालो आनी तो जल्मातना ताचे बोवारी एक प्रकाश असलो म्हणटात. कारण तो अनभवार्थ्यांक क्रिस्ताचो उजवाड जातलो म्हणली एक निशाणी. ताका बरे शिकप मेळ्ळे आनी तो ल्हानपणांत आत्मीक संगतीक सडीत गमन दितलो. ताका पापसाहेब जावंक आसच्या आर्चडियोकनान सिक्टसाची वळख जाली आनी ताणें ताका रोमाक आपन व्हेलो. रोमाक वेच्या वाटेन ताणें दोगांयनी जायत्या अनभवार्थ्यांक क्रिस्ताची वळख दिली. तवळच ताचे थंय दुबळ्यांचो विशेष मोग आसलो. तो रोमाक पावतना ताका पापा फेबियानान स्वागत केलो. रोमाच्या क्रिस्तांवाक शिकोवचे आनी दियोकोनाक कुमक करचो वावर ताका दिलो. पापा कालिस्ता आसान ताका दियोकोन म्हूण नेमलो आनी रोमाच्या दुबळ्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक ताणें उर्बेन सेवा केली. 250 आनी 7 इसवेंत सिक्टस पापसाहेब जाताना लॉरेन्साक आर्च दियोकोन म्हूण नेमलो आनी पवित्र सभेच्या आस्तीचो आनी सांताच्या रिलेकेचो आनी ताच्या हाताखाल 6 जाणां दियोकोनाची जबाबदारी ताका आसली. तवळ रोमाचो राय वलेरियन क्रिस्तांवाक कठीणायेन चलयतलो आनी सर क्रिस्तांवाची आस ताणें घेतली आनी क्रिस्तांवाचे आराधन आनी संभ्रम ताणें आडवरले. 250 आनी 8 इसवेंत पापा सिक्टसाक आनी 4 जाणां दियोकोनाक कैद करून मरणाची शिक्षा दिवन हरून वताना आपुणूय पापा सांगता मरता म्हूण लॉरेन्स धैर्यान फुडें गेलो. तवळ पापा सिक्टस म्हणालो आनी 3 दिसांनी तूं म्हजो पाटलाव करतलोय अशें त्या 5 जाणांची तकली रोमान देवाच्या टेंपलांत कापली. पापा सिक्टसाच्या मरणा उपरांत रायान पवित्र सभेची आस्त रायाक दिवंक जाय म्हूण फर्मायलें. लॉरेन्सान राया कडेन 3 दिसांची रजा मागून आसलो सगळो दुडू आनी आस्त दुर्बळ्यांक वांटल्यो आनी 3ऱ्या दिसा कुरड्यांक, मोने, तोटे, अरिगार, विधो, अनाथ हांकां सगळ्यांक राया मुखार व्हरून हीच पवित्र सभेची आस्त म्हणालो. रागार जाल्ल्या रायान ताणें ताका बंदीन दवरलो. थंयसर ताणें केल्ल्या अजापा निमती जैलाचो कारभारी हिप्पोलिटस क्रिस्ताक वंगता. लॉरेन्साक लोंकडाच्या सरयांच्या कायलीर विणगोकन उज्यान बसच्या पयलें ताका कठीण हिंसा दिली म्हणटात. पयले रायाच्या रवळेरांत ताका तापून तांबडे जाल्ल्या लोंकडाच्या सरणांनी तोपले, जरबदनांनी मारले. ऑगस्टाच्या 9 तारीखेर ताका लोंकडाच्या चैनांनी बांदून घालून अन्य देवाक आराधन करून ताचे मूर्ती नमन करून बोळ केले आनी कठीण हिंसा दिली. जेन्ना ताणें इन्कार केले तवळ अक्रेची क्रूर हिंसा म्हणचे ताका कायलीर न्हिदून उज्जार बसले. ताचे धैर्य आनी सस्निकाय इतली की ताणें ताची एक कूस पजल्या आनी कूस परतून घाला म्हूण विनंती केली. अशें उज्याच्या वळवळायमध्ये ताणें क्रिस्ताचे बळ परगट केले. ताणें दाखयलेल्या विशेष भावार्था खातीर जायते जण क्रिस्ताक धैर्यान वेंगूंक फुडें सरले. क्रिस्ता खातीर आमकां आयिल्ल्या ल्हान व्हड कश्टांक फूट करूंक सांत लॉरेन्स धैर्य दिता. सांत लॉरेन्स आमा पासत विनंती कर. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.